गाल, आयज आनी फाल्यां ह्यो तीन घडयो आमच्या सगळ्यांच्या जिवितांत लागतात. पास्ट, प्रेजेंट, फ्युचर. ह्या तिनाय मदलें, काल, आयज, फाल्यां, पास्ट, प्रेजेंट, फ्युचर, ह्या तिनाय मदलें सगळ्यांहून चड गरजेचें खंयचें तुमकां? काल, आयज काय फाल्यां? आयज. आयज म्हणटा तें द नाव. आयज आसा तें आमकां खूब गरजेचें, पूण आमचें आयज आसा तें काल जें आसा तें आमच्या आयजाक प्रभाव घालता. आ पास्ट अफेक्ट्स आ प्रेजेंट. आनी आमचें आयज जें आसा तें फाल्यां कितें जातलें हाचेर निर्णय घेता. आ प्रेजेंट डिसायड्स आ फ्युचर. भाव भयणीनो, ह्या पासत आमचें प्रेजेंट, आमचें आतां, नाव हें खूब गरजेचें. पूण आमचें पिशेपण, मनशांचें पिशेपण जायते पावटी हें जाल्लें आसा, आमी काल आहां तें इतलें घेवन बसलेलीं आसा की आमचें आयज आसा तें आमी जिवंकूच ना. आनी आयज चड वगत रावना, आयज म्हणटा तें थोडो वगत रावता, रोखडें वयता, नाच जाता. म्हणटच आयज जें जियोवपाचें आसलें तें आमचें काल आसा तें घेवन घेवन घेवन, कालच्यो वस्तू, कालचीं उतरां, कालच्यो निर्णय हें सगळें घेवन आयज आसा तें पिड्ड्यार, आमचे संबंद पिड्ड्यार कालच्या वस्तूंक लागून. आनी ह्या पासत आमचें फाल्यां बसोच ना. यू आर नॉट एबल टू सेटल आ फ्युचर, कित्याक आमचें आयज पिड्ड्यार जाल्लें आसा. आनी हें पिड्ड्यार जाता कित्याक? जे भशेन हाचे पयल्या वाचपान आमी आयकलां, तो इंजडो फिलिपाक सांगता, हांव वाचतां तें म्हाका समजना, कित्याक म्हाका समजणी दिवपी कोण ना. समजणी दिवपी कोण ना तरी पूण तें पुस्तक घेवन तो वाचता. इजायस प्रवाद्यांतले वाचतालो तो, तरी ताका समजनासलें. समजणी दिवपी देवान धाडलो फिलीप, जेजूचो आपोसल, ताचे गाडयेर चड, ताचे बराबर बस, ताका समजाय. फिलीप ताका वळखोच ना तो कोण तो. आनी फिलीप व्हडलो नामनेचो मनीस न्हू, वो आपोवन हाडलेलो रिसोर्स पसून न्हय तो. आनी तरी आसतना देवाच्या आत्म्यान ताका ह्या मनशाशी हाडलो, ताचे बराबर बसलो, ताका समजणी दिली. आनी समजणी दिल्या उपरांत ताचें नांव, आयज जें ताचें आसलें तें ताणें बदल्लें. जें समजणी नासलोलें आयज जाल्लें तें समजिकायेचें आयज केलें. आनी ह्या पासत ताणें निर्णय घेतलो, होय एक ऑपॉर्च्युनिटी आसा, एक सोयेग आसा, आमी वेता त्या रस्त्याचे कुशीक हें पडे उदक आसा थोडेंशें. ह्या उदकान हांवें पवित्र स्नान घेवपाक कसली आडखड आसा? ही ऑपॉर्च्युनिटी जी मेळ्ळ्या, ही ऑपॉर्च्युनिटी हांवें घेवपाक, हें आतां सगळें एक्सप्लेनेशन, हें अंडरस्टँडींग घेतल्या उपरांत कितें आडखड आसा? एकूच आडखड, सगळ्या काळजान सत मानप. तूं जरी तर सगळ्या काळजान सत मानता जाल्यार आनी कसलीच आडखड ना. तुजें फाल्यां जालें, बसलें. आनी देखुनूच फिलिपान ह्या मनशाक त्या उदकान पवित्र स्नान दिलें, ही समजणी जी घेतलेली ती ताणें काळजान घेतली. आनी त्या उपरांतलें ताचें जिवीत दुसरे भाशेन जातलें. त्या उपरांतलें ताचो वावर, जो आख्खी ट्रेजरी तो सांबाळटालो राजाची, तो ताचो वावर वेगळे तरेन जातलो. आदले भाशेन न्हय, नागयतालो आदीं, आपणाचें कमिशन काडटालो, जाल्यार आतां जेजूक मानून घेतल्या उपरांत ह्यो सगळ्यो चुकीच्यो वस्तू आसात त्यो सोडटलो, भ्रश्टाचार सोडटलो. जें पुर्जेच्या बऱ्याक आनी जें आपल्या राजाच्या बऱ्याक पडटा तें करतलो. भाव भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानान ह्या दिसांनी आमी आयकता, हांव जेजू जिविताचो हुंडो, जेजू स्वर्गार्थावन देंवलेलो हुंडो. म्हजेशी कोण येता ताका केन्नाच भूक लागची ना, म्हजेर विस्वास ठेवता ताका केन्नाच तान लागची ना. आमची तान भूक ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना आमी जाणा, काल आमकां जिवितांत कितली तान लागलेली आनी ती कितली भागल्या आमी जाणा, आयज आमची तान कितली लागल्या आनी लागता आनी ती कशी भागता हेंय आमकां दिसती पडटा थोडे पावटी समजना. चडश्यो वस्तू आमकां आयज जावन गेल्या उपरांत ती काल जाल्या उपरांत मागीर समजता. लूक बॅक हें केल्या उपरांत मागीर समजता. पूण आयज जरी तर आमी
ही समजणी जिविताची घेवन मुखार गेलो जाल्यार आमचें फाल्यां बरे भाशेन उरतलें. आनी जेसू फाल्यां आमचें बरें उरचें पासत आमकां आपयता. बाप तुमकां आपयता, देणें दिता. कोणेंच म्हजेशी येवंक जायना, बेश्टेंच येवंक जायना. कित्याक हांव जिविताचो हुंडो आनी हें जिवीत देवान दिल्लें आसा तें एक आमकां फुकट देणें. तरूय आसतना हें फुकट देणें घेवंक आमकां विचून काडलोलीं आसा. आनी देवान आमकां विचून काडलोलीं आसात तरी पूण हें जिवीत आमच्यान घेवंक जायना जरी तर आमी ताका आमचो जबाब दिना. इफ वी डोंट रिस्पोंड, देवान आमकां हें फुकट देणें दिल्लें आसा तें फुकटूच गेलें, तें फुकटूच उरलें, तें आनी कोणा पासत. पूण तें जरी तर हांवें घेतलें, जी ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या, रस्त्याचे कुशीक इल्लेंशें उदक आसा, तें घेवन हांवें जरी तर हें जिवीत घेतलें, मानून घेतलें, जाल्यार हें जिवीत आमचें. आनी हें जिवीत भाव भयणींनो, आमी सुभागी, तुमी सुभागी जी सद्दां मिसाक येतात. दिसाच्या दिसाक हें व्हडांतलें व्हड देणें जिवीत मेळचे पासत हांव दितलो तें जावन आसा म्हजेंच मास. ह्या मासा रक्ताच्या जेवणान आमकां दिसाच्या दिसाक भाग घेवंक केदें व्हडलें भाग. जिविताचो हुंडो, स्वर्गींचो हुंडो, बापान धाडलेलो हुंडो, तर हो हुंडो बेस्तो आमी सदांचो सदांच जेवण आमच्या पोटाक जेवतात तसलें जेवण न्हू, पूण सदां तोखतलें आमच्या आत्म्याचें जिवीत, आमच्या आत्म्याचें जेवण. आनी हें जेवण आमचें आयज समजूंक, आमचें काल मानून घेवंक, आनी आमचें फाल्यां साकार करूंक आमकां आदार दिता. तर भाव भयणींनो, आमचें जिवीत देवाच्या हातान घालुया, आमचें जिवीत विस्वासाचें करुया, ताचेर विस्वास दवरुया. जेजूची दर एक उतर तें केन्नाच चुकीचें जावचें ना, तें केन्नाच फटोवचें ना. मनशाचीं उतरां जीं आतां आमी ह्या दिसांनी आयकतात फटोवतलीं, तें फटयतले. जायतीं उतरां बेस्तीं उलोवपाक पडटलीं तेंकां, कित्याक मत मारपाक जाय लोकांक. तें तांचे लागीं जावचें ना तें पासून सांगचेंच पडटलें आनी आमी आयकुचें पडटलें. पूण जेजूचीं उतरां, खंयचेंय उतर जावं, एक खंयचेंय उतर घे, तें केन्नाच चुकीचें जावचें ना. खंयची उतरां तुज्या जिविताक तूं घेवंक सोदताय आनी तुजें फाल्यां, तुजो फ्युचर तूं साकार करूंक सोदताय, तो ह्या आल्तराचेर घाल. आनी ह्या आतां साद्या उंड्या सोऱ्याच्या बदळणेन जेजूचें मास रगत, स्वर्गींचो हुंडो आमकां मेळटा, तो घेवंक तयार जावया.